गोंया सारकी राज्यां भितर आतां तमनार सारको प्रोजेक्ट येता आनी ताका विरोधूय जाता खूब कडेन. ह्या अशी मेजर प्रोजेक्ट जे आसात जे गोंयच्या इलेक्ट्रिसिटीची फुडल्या एक 25-30 वर्सांची काळजी घेवपाक शकतात आनी तांकां विरोध जाता, ह्या प्रोजेक्टा कडेन तुमी कशें पळयता? हे प्रोजेक्ट जावंक जाय आशिल्ले. आतां जे कोण विरोध करतात हांचे मदीं सरकारी मदीं एक सामंजस्याचें हें जावंक जाय. कारण हे एनवायरमेंटिस्ट हे सगळे NGOज आसात किंवा कोण जे विरोध करतात ते एनवायरमेंट सांबाळचे बाबतींत करतात, तांचें मत कदाचित तांकां परंतु देशाचो विकास जो आसा, गोंयचो विकास जो आसा हो हे सगळे हाजेर आसा. आनी त्यामुळे आमच्याच हट्ट करून एनवायरमेंट जर करतलो जाल्यार खूब ताका रस्ते आसात. फॉर एग्जाम्पल आज आमकां कोणी जर आपली मॅच्युअर जाली झाडां मारता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लायसन दिता, एक झाड मारल्यार ते 4 झाडां तुमी नवी लावंक जाय, हे कंडिशनान झाडां लायतात. आमचो एनवायरमेंट सेफ आसा आनी म्हणून कदाचित एक 100 झाडां हांगसरली कितली ती झाडां नंबर हांव म्हणना, जर ते आमी भरून काडूंक शकतात ह्या तरेन प्रयत्न करून, नवीन झाडांची लागवड करून हें करून. ताका लागून जी एनर्जी आसा, जी प्रोजेक्टूच प्रोजेक्ट अशें म्हणची न्ही, हें हांव सगळ्या कडेन हांव अपील करता, सगळ्यांक आव्हान करता. ताचे पर्यायी एनवायरमेंट सांबाळपाचें काम आमी पर्यायी ताचे पेक्षा डबल करया. पूण ही जी काही हांगसरले सगळ्या एम्प्लॉयमेंटाक जे जावपा लागून जे काही आमकां इलेक्ट्रिसिटी ती जाय तरीच आमी गोंय उदरगत करूं शकतले. आनी म्हणून हाजेर ह्याच पद्दतीन विचार करून हांवें अजून डिटेल तांचे घेवना, कोण अडथळे कोणाचे हें आसा तातूंतल्यान रस्तो हो मार्ग हो मोकळो जातलो पूर्ण खात्री आसा. गोंय सरकार केंद्र सरकार म्हणून हाजेर तोडगो काडटले.